सपोर्टरनी धाडलेले व्हिडिओ बघायला ट्रक पडून वयर झाला सांगो म्हणला तो. But you really think कि 39 crore that they have spent 39 crore? स्पेंड केले म्हणता ते. हाँ, the work is going on of 39 crore. कसले होते फकत डिसेंडिंग म्हणटा म्हणजे हे घालून 39 करोडचा म्हाका दिसना इतलो एक्सपेन्सीव ते काडून तिका वयर दवरलेले आहा सायडीची झाडां कातरल्या आनी भितरूच आहा अजून काडूंक ना पळयंतूच आहा. सो ते डिसिल्टिंग करून ते इश्यू सॉल्व जातलो पावसान अशें दिसता तुमकां? डिसिल्टिंग करून ते बांदूंक जाय दोडा सगळे न्हू दोडा जे डिसिल्टिंग केला आनी तिका वयरूच दवरला सगळे रे परतून भितर वयतलो कितें फायदो इतले क्रोर्स तूं म्हणटा पळय ते म्हणून कांय फायदो ना वयर काडून दवरल्यार ते व्हरूंक जाय तिका तितून आनी सायडी बांदून काडूंक जाय सायडी रबलांनी हें करून सारकें करूंक जाय तें नाल्यार सगळें देंवन पडटलें आतां झाडां मारून पळय तितूनच उडयल्लें आहा कोण काडलें तशीच आहा कितले दिसूच जाले. फाल्यां तुमी जर निवडून आयले जाल्यार लक्ष घालतले ह्या इश्यूचेर? हां फाल्यां तुमी निवडून आयले जाल्यार लक्ष घालतले इश्यूचेर? लोक हाडटलो हाडला म्हणल्यार जाता एवढं लक्षच घालपाक न्हू हांव घरा बसलें जाता माहिती जायना. Waterlogging problem will be solved, sir. Every time the Camrabhat flooding जाता थंय. ते पाटी हांव जावंक दिवचो ना तेजेर हांव मेलें फ्लडिंग जायना. Thank you, sir. म्हाका ते म्हणजे सपोर्टरनी धाडलेले व्हिडिओ बघायला ट्रक पडून वयर झाला सांगो म्हणला तो. But you really think कि 39 crore that they have spent 39 crore? स्पेंड केले म्हणता ते. हाँ, the work is going on of 39 crore. कसले होते फकत डिसेंडिंग म्हणटा म्हणजे हे घालून 39 करोडचा म्हाका दिसना इतलो एक्सपेन्सीव ते काडून तिका वयर दवरलेले आहा सायडीची झाडां कातरल्या आनी भितरूच आहा अजून काडूंक ना पळयंतूच आहा. सो ते डिसिल्टिंग करून ते इश्यू सॉल्व जातलो पावसान अशें दिसता तुमकां? डिसिल्टिंग करून ते बांदूंक जाय दोडा सगळे न्हू दोडा जे डिसिल्टिंग केला आनी तिका वयरूच दवरला सगळे रे परतून भितर वयतलो कितें फायदो इतले क्रोर्स तूं म्हणटा पळय ते म्हणून कांय फायदो ना वयर काडून दवरल्यार ते व्हरूंक जाय तिका तितून आनी सायडी बांदून काडूंक जाय सायडी रबलांनी हें करून सारकें करूंक जाय तें नाल्यार सगळें देंवन पडटलें.